तर आयज न्हू हांव आमगे व्हिडियो पोतून अपलोड कोता because of some reason I had to delete my video and so पोतून तुमी व्हिडियो लायक कराय ओके अँड न्यू आहाय जाल्यार प्लीज गो अँड सबस्क्रायब. तर आयचो जो व्हिडियो आसतलो तो संडेचो प्लस आयचो आसतलो. सो सो आखो व्हिडियो चोयल बगर वचनाकाय आं, तर आखो व्हिडियो एंड पासून चोयाय. हॅलो एवरीवन, केशी आहाय तुमी सोगलीं? तर चोय एबनर फ्रूट सेट कोता. 4 kilo, 4 kilo plastic. Scrap दिन एबनर जालो गिरेस्त आनी अचोय सिम्बा येयलो जेच्याक. आनी आयज जेवणां येवपा आहलोलीं गॅस्ट, तर मामा हिंग कोताली सुरसुरीत आनी कुरकुरीत लेपो फ्राय विथ रवा. लेप फ्राय जाताय म्हळ्यार एबनर कोरपा लागलो रशियन सॅलड. हेची रेसिपी व्हेरी सून हांव घातोलें. रशियन सॅलड, लेपो, चिकन, शीत, कोडी सुंगटां आनी लेडी फिंगर कांय जेवणां आहलोलें आनी पिकलूय आहलोलें. तर आज हांव आनी मामा गेल्ली बेरपाट एरिया आनी थिंग येयल्ली थोडीशी हेर चड आसना आनी थिंग मागीर मामा जिन्स पॅन्ट चोवपा लागोली म्हळ्यार ते ती बरी मोती गेले नाय, तेका लागून आमी आनी मातशें मुखार गेली जोतया शॉपाचेर. मागीर जोतयाय बरी नाय आनी मुखार गेली आनी मागीर दुसरे सायडीन वचोन मामान तेशी कुर्ता घेयले. ते मामा मागीर तुमकां दाखयतोली. हे चोय जायते कुर्ता आहाय थिंगा, बोर बोर कुर्ता आहलोले. मागीर काडी बोडी आहलोल्यो, चोण बिकणां आहलोली. मागीर आमी गेली गोबी मंचुरियन ग्रेप्स शॉपार. काबार मामान दिले आनी चोय एक ग्रेप म्हाका. I enjoy this. अचोय Simba आतां येयला, आतां येयला सिम्बा. सगळीं लोक येयन गेली घरा कडेन आनी ती येयन गेली आनी सिम्बा आतां येयला. ती सोदताली सिम्बाक बट सिम्बा नाल्लोले की तूं आपयलोले सिम्बाक बट सिम्बा येवना. कित्याक येवना रे तूं? So bye bye, bye bye everyone. एक चोय खंय बसोन आहा तें. देंव गो. आनी आतां सिम्बागे भाव घेवन येयला एबनर. देंव सिम्बा देंव. चोय आतां गेला आनी थिंगा बसोन. चल्याचे कुर्ता गेले पेन्सिला फेरया घेतलपा ती. बरें आहाय, बरें आहाय, बरें आहाय. 300 रुपीज टॉप आनी पॅन्ट एक घेयला आनी आतां गायस कमेंट करून सांगा केशें दिसता एक कुर्ता. ए म्हगे नेल पेंट आनी कुर्ता एको कलर आहा मगे. कुर्ता कलेक्शन करपाची वयती, कुर्ता घेवपाचे. म्हाका घेवना म्हण तुवें? तुगे बाय सजायला आमी जाल्यार तुका सायज. ओके. एबनरागे चॉयस तो कलर. बरो आहा, बरो आहा. अँड चोय हो आमगेलो final look and we are ready and दाखयता तुमकां फूल लूक दाखयता आमगेलो. आतां नेक्स्ट डे आनी वेन्सिला जाली थंडी. सो ग्रेप्स आयलो न्हू तो देखून I got a very bad cold and आतां वयतली डॉक्टरागे, तर थिंगसो मागीर मेळया. तर आज आमी पिंटो शर्मागे फास्ट फुडाचे सो हाडलो कोलवासोन मंचाव सूप आनी तो गरम गरम हाच्या बरो लागतालो. आनी हात हात एक गाडी हांव चोयतालो तारक मेहता का उल्टा चश्मा. आनी हे चोय सिम्बा चोय बेडाचेर कितें करून न्हिदोन आहा तें, आनी तेजे वयर एक मस्किटो भोंवता आनी हांव ट्राय कोतालें की ते मस्किटो मारपा. मागीर हांवें सिम्बा फॅन ऑन करून दिलो न्हिदपाक. 10 ओ क्लॉक अशी जाल्ली रातीची आनी आमी सगळीं बायलां बसोन आहलोलीं आनी सिम्बा चोय न्हिदोन उठोन येयला. कितें जालो? बिस्की जायी आवय, बिकी जायी. शिंबा बाबा, शिंबू बाबा घे, यो यो बाबा यो. तेक चड लाड जाताय आमगे सोगल्यांगेले. आनी मागीर आतां हांव तुमकां बॉक्सान कितें आहा तें दाखयतलें आं अनबॉक्सिंग कोन्न. आवय वेन्सडे अनबॉक्सिंग करपा लागलें, सिम्बा केदोस अनबॉक्सिंग करपा स्टार्ट केलें. सिम्बा म्हणपा लागोलें आपणें अनबॉक्सिंग करपा जाय म्हूण. आवय आतां केदो जातो तें अनबॉक्सिंग करूं. रोखडें जातोलें, मातशें वगत रावाय तुमी आनी तुम चोया फ्लिपकार्टाचेर सो कितें ऑर्डर केलो तें आमी. सिम्बान बरें अनबॉक्सिंग कोतालें. दोन सायड अनबॉक्स केलें तेणें. हय, आनीकूय कोतो तें, आतां चोय मुखार गेलें तें अनबॉक्स करपाक. कितें कोर मुगो सिम्बा, लोक रावताय बॉक्सान भितोर आहा तें चोवपा. फ्लिपकार्टाचेर सो ऑर्डर केलोलें हें बेसन आनी सिम्बान अनबॉक्सिंग कोन्न दाखयल तुमकां एंड क्वॉलिटी बी बरी आहलोली आनी तेज बारा तो पायप येयलोलें आनी तो सामान ओके जें आसोत तें. So it costed around 650 or 700 something like that. आनी हेबन दाखयता तुमकां सामान कित कित आहा तें भितोर. Okay, and yeah, quality wise it was awesome. तर चोवच्या जाय न्हू हें बेसन हूंय लावपा हाडलें तें, तर you all have to watch my vlogs आं. हांव दाखयतलें मागीर नेक्स्ट विडियो आं हूंय लावपाक घेयलो तें बेसन. आनी मागीर सिम्बान अनबॉक्सिंग कोरून सिम्बा काजार जाल म्हूण मामान तेका हॅप्पी जावपा ट्रीट खावयली. ट्रीट म्हळ्यार सिम्बा सारको पिसो आनी Simba was enjoying his treat. तर let my Simba पूत एन्जॉय his treat. तर हांव तुमकां सांगतलें डॉक्टरान कित सांगिल्लें तें. आनी डॉक्टर is लायक बोर जाल हूंय तूं बेगीनू येयल म्हूण, नाजाल्यार तुक खूंय चोड थोंडी जाता आहलो हूंय. सो भितोर इंटरनल थोंडी नाहलो हूंय, सो it was लायक बेस्ती हूंय. एंड I hope की हांव बेगीनू बोर जाल्यार पुरो बिकॉज मुगे त्रोत बोरो दुखोता एंड नाकूय बी व्हांवता चोड ओके. तोर see all in next video. Good night everyone. Good night Stay everyone. safe. Stay safe, take care आणि प्लीज ग्रेप्स बी खायनाकाय हांव because वयता वेसल्या थोंडी वागयतली, धांवय धांवय. Bye bye, good night.